ह्या वर्साचे इतकीशीच कामां घेतली आसात. ताचे पयलीं आमी खूब मोठ्या प्रमाणात कामां घेतिल्लीं. आयज नेत्रावळी गांवांत भितर साळावलेच्या धरणाचें उदकय येता आनीक ताचे भायर आयज अंडरग्राउंड नेत्रावळी पूर्ण पंचायत जी आसा ती आयज अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिकल केबल्स जाल्ले आसात. म्हणजे लायटीचो लपंडाव जो जातालो, झाडां आसतालीं, वायल्ड लायफ सँच्युरी आसताली, पूण तरी आसतना आयज साळजिणी वेल्ल्या गांवांत भितर एकय दीस लायट वचपाचो प्रकार घडना. म्हणजे अशे तरेचे डेव्हलपमेंट आमी पळयतात की अत्यंत दुर्गम भागां भितर पसून आयज हो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा. आयज एखादे वेळ खुबशे जाणांक दिसतलें की हांगा डेव्हलपमेंटाक आमी आडकाठी हाडटले आनी सुभाष फळदेसाय किंवा ह्या पंचायतीन भितर कसलेंच काम जावपाक दिवचे ना असो निश्चय करून जे लोक आशिल्ले आनी ज्या लोकांनी आमचेर खूब मोठी बदनामी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा, आमी तांच्या बदनामीक एक उतर जाप पसून काडनात. आनी बरें दिसता की ज्या ज्या वेळार प्रज्योत म्हजे बरोबर फाटल्यान रावता त्या दिसा वेळार खुबशे व्हिडिओज येवपाक लागता. आयजय प्रज्योत आसा, हाचे नंतरय व्हिडिओ जावनी आमी ते एन्जॉय करतात. कारण हे अशे ज्या म्हणजे फाटल्यान मारीत रावपाचे जांकां कांय मुद्दे ना, जे मुद्द्यांचेर येवपा खातीर प्रयत्न करतात, आमकां इन्स्टिगेट करपाचो, प्रोवोक करपाचो प्रयत्न करतात. आमी प्रोवोक केन्नाच जावचे ना. तुजे व्हिडिओज कितें चलोवपाचे आसा ते लगातार चलयत राव. आमी आमची कामां लगातार करीत रावतले. तूं बदनामी करपाची ती करीत राव. आमी काम करपा भितर केन्नाच खंड पडपाक दिवचे ना. सांगे वाठारांत भितर जी हजारो कोटीची कामां आयज आमी सुरू करतात आनी ही लोकांच्या कल्याणा खातीर आसा. लोक डिसायड करतले. येता त्या निवडणुके भितर लोक डिसायड करतले. जी पळय जिल्हा पंचायत निवडणूक आसा त्या लोकां भितर मुखार येवचे, रावचे इलेक्शनां भितर आनी आपली कॅपॅसिटी दाखोवन दिवची आनी भारतीय जनता पार्टी किंवा सुभाष फळदेसायाची कॅपॅसिटी कितली आसा ती दाखोवन दिवचे. हांव चॅलेंज करता, जर तुमी म्हाका म्हणटात की हो आमदार काम करना जाल्यार लोक दाखोवन दितले की ह्या जिल्हा पंचायती निवडणुके भितर जे कितें कोणाची क्षमता कितें आसा. जे पळय संपूर्ण हातून भितर सांगतात की ह्या फावटी अशें जातले, त्या फावटी तशें जातले. म्हणजे वयर चड पयस वचपाचें कांय ना. 1.5 म्हयन्याचेर निवडणुको जिल्हा पंचायतीच्यो आसा. हांव आमचेर जे व्हिडिओग्राफी करतात, आमचेर जे बदनामी करतात, तांचे कडेन ही चॅलेंज आसा की करा पळोवया, केदेंय व्हडलें संघटन करात आनी कितलेय व्हडले नरकासुराच्या दिसाक हात वयर करात. पळोवया सांग्या भितर जे कोणाचें कितें चलता तें. कारण आमी उलयतात त्या विकासाचेर उलयतात, आमी उलयतात त्या लोकांच्या जनसंपर्काचेर उलयतात, आमी उलयतात त्यो कल्याणकारी योजनाचेर उलयतात, आमी उलयतात ते लोकां खातीर पावपाच्यो ज्यो अखांता वेळार अपघाताच्या वेळार जो कोण पावता ताचे खातीर उलयतात. म्हणूनच आमकां पूर्ण विश्वास आसा की ह्या मतदारसंघांत भितर जिल्हा पंचायतीचेच न्हय तर पंचायतीचेच न्हय तर म्युनिसिपालिटीचेय न्हय, सगळे जी असेंब्लीची इलेक्शनां ही लगातार आमी जिखत आयिल्ले आसात आनी परत एक फावटी आमी परत जिखतले. आज उमेदजी रजाला हांगा गांवाक जुन्या गांवाक आमी एक जिल्लो मानाचें उद्घाटन केल्लें आसा. हेजी खूब पयलींसान हाजो डिमांड आसलो, पूण कांय कारणां खातीर मातशें डिले जावन आज तेजे शुभारंभ जाल्लो आसा. आनी जिल्लो मानाचें म्हणल्यार चडसो पावसाक धंदो जाता आनी पावसाक बायलांक खूब त्रास जाता. तेज्या खातीर आनी हो जिल्लो मान हांगा पास केल्लो आसा आनी ह्या फुडल्या वर्साक तांकां बरे भशेन जिल्लो मानाक शेड येतली. शेडान थोडे काय म्हणल्यार तुका बसपाक बरो खडपाक बसपाची बरी ताका सोय आसतली. आनी तातूंतल्यान आमचो आमदाराचो हाका खूब हात आसा. ताणें हातभार लायलो आसा आमचो सरपंच आनी आमचें पंचायत मंडळ, जेणे करून हो जो प्रकल्प आसा तो पुराय जाल्लो आसा. आनी तेच्या खातीर हांव आमदाराचे आनी सरपंचाचे आनी सगळे पंचांगाचे देव बरें करून मागता. आनी बरे भशेन हो प्रकल्प पूर्ण जावं आनी तशी देवाळें मागणी करता. आनी गांवच्या सगळ्या लोकांनी मागणी आसा की कॉन्ट्रॅक्टर मातशें मदत करची, कितें जाय तें हेल्प करची, बरें मेळोन घेवन काम करून घेवचें, तांकां जाय तशें काम करून घेवचें. आनी कितें आसल्यार हांव अडचण आसल्यार आमकां तें कळोवचें आनी तुमकां मदत करतले. कॉन्ट्रॅक्टरान जाय तशें काम करून घेतले. ही आमची त्या शिगम्याक लोकांक आसरो मेळचो म्हणून तेजे उंच एक शेड घेतले आनी पोंदाक पेवर्साचें काम जातलें. समोर एक हा 200 ते 250 मिटराचो रस्त्याचें काम जातलें. बाजूक एक गटर हा आनी त्याच बरोबर आनी एक रस्ता. म्हणजे बारीक बारीक लोकांक अत्यंत गरज आशिल्ल्यो गर्दवंत अश्यो ज्यो कामां आशिल्ली ती आयज आमच्या आमदाराच्या मार्फत आज ती मुखार गेल्ली आसा आनी आज त्याचें काम आमी सुरू करतात. सगळ्याक एक रिक्वेस्ट आनी एक विनंती करता की वेगवेगळी भागांनी वेगवेगळी कामां जातात. ह्या कामां भितर तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय. तुमची सहकार्य एकदम अत्यंत गरजेचें आसता. कारण खुबश्या फावटी आमी काम करून वयतात आनी फाटल्यान कोण तरी कॅमेरा घेवन येता आनी वेगळी वेगळी भाशेन टिका करतात.
कोण तरी येता नाकटान दामोर उकरून दाखयतात आनी सांगता की दामोरूच घातलो ना, दामोर गेलो. म्हणजे तुम्ही तांकां विचारपाक जाय, जेन्ना आमी काम करून गेली इतली प्रयत्न करतात, मेहनत करून सरकाराचे पयशे, हे सरकाराचे पयशे तुमच्या भल्या खातीर आमी वापरतात, जाल्यार तुमी तांकां परत ताका जाप विचारपाची गरज आसा. आयज खुबशे आमदाराचेर आमचेर खुबश्यो टिका केल्यो, पूण ह्या टिका केले नंतर आयज खंय तरी आमी सक्षम आनी ताट मानेन खंय तरी उबे आहात. पूण जे टिका करणारे आसात ते आज खंय तरी लिपोवन भोंवपाक लागल्यात. आज तांकां दिसाक एक फावटी कोण तरी पुलीस येवन सोदून वयतात, पुलिसाकय मेळनात, आमकांय मेळनात. तरी हेका लागून हांव सगळ्याक एक विनंती, त्याच बरोबर आज हांव विचुंद्रे आमच्या ह्या देवरी ल्हानशा गांवां भितर जी लोकवस्ती आसा धनगर कम्युनिटीची, खुबश्या फावटी आमी म्हणटात की धनगर कम्युनिटीचे विशय आसात ते सुटावे जायनात. पूण आमकां आयज अशें दिसून येता की ह्या प्रामुख्यान जेन्ना सुभाष फळदेसाय भाई आमचे हांगा आमदार जाले त्याचे नंतर ज्या ज्या जाग्यांनी धनगर समाज हा जो वंचीत आशिल्लो, डेव्हलपमेंटा पासून पयस आशिल्लो, ज्या लोकांच्या घराकडे वचपाक रस्ते नाशिल्ले, ज्यांच्या घराचे छप्पर नाशिल्ले, तांकां वेगळी वेगळी स्किमीचे पाठपुरावे करून तेंचे पर्यंत पावयल्यात. जी कामां आयज संपूर्ण मतदारसंघा भितर बऱ्या रितीन काम जाल्ले आसात. हांव तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता की येणाऱ्या काळां भितर तुम्ही जसे आम्ही एक पावल मुखार घातले जाल्यार तुम्ही तितली पाठबळ दिवपाक जाय. आमदाराचे पाठबळ म्हणून तुम्ही फाटल्यान रावपाक जाय. आणि तुमकां एक रिक्वेस्ट करता, खुबश्या फावटी वेगळी वेगळी निवडणुका येतात. आतांय बीन समोर जिल्हा पंचायतीची निवडणुका आसात. अवद्या 1-1.5 म्हयन्याची निवडणूक जातल्यो. निवडणुकी लागीं पावली नंतर खुबशे येतले दोस्त मेळटले तुमकां, खुबशे खानारात घालतले, खुबश्यो गोष्टी सांगतले. आयज ह्या वाड्यार एक नवो रस्तो जाता, कितली वर्सांनी तसो रस्तो जाता, खरें उमेद दिसता. आनी हे रस्तो जेन्ना जाता तेन्ना पंच तितलोच, सरपंच तितलोच, आमदार हे मेळोन उरपा जाय. आनी तशीच आमदाराला जितली साथ जशी लागता पंचाक किंवा सरपंचाक लागता तशी कामां नेटान फुडें वयता. आनी आज जर पळोवपाक वचत जाल्यार खरें उमेद दिसता की हे पंचायती एक बरोबर 7-8 काय 10 कितली कामाची 11 कामाची एक बरोबर अशी उद्घाटन जाता आनी ही कामां सुरवात जाता. खरेंच बरी गोष्ट आसा. आनी जेन्ना सान खरेंच मेन सांगपाचें म्हणल्यार खरें सांगता तुमकां, तुमी म्हणटले की हांव असो कसो उलयता काय म्हणून. हांव लास्ट टायमार खरें मिनिस्टरा बरोबर नासलो, पूण जे टायमार म्हाका तेन्ना अशें हेल्प करपाक लागलो, जेन्ना हांव कामां घेवन वचपाक लागलो आनी तेन्ना म्हाका तेन्ना सपोर्ट जसो केलो पळय न्हू, तेन्ना म्हाजे सुद्दां मनां अशें दिसलें की ना आमी खरें तेजे बरोबर रावपाक जाय. की हेजी जर फुडें डेव्हलपमेंट जातलो तर आमी तेजे बरोबर रावपाचें. आनी म्हाजी सुद्दां पंचायतीन भरपूरशीं कामां, म्हणजे म्हयन्याक म्हाका 2-3 कामां सराच्या हातीन उद्घाटन जाता. आनी डेव्हलपमेंट जर पळोवपाक गेलो जाल्यार आमच्या सांगे तालुक्यांत इतलो जाता म्हाका दिसता आनी खंयच्याच हितून तालुक्यांत जायना. कित्याक आमचो तालुको इतलो व्हड, गोंया भितर आमचो तालुको सगळ्यांच्याक व्हड तालुको. आमच्या आतां हांगाच नेत्रावळी भितर 11 काम जाता पूण खंय दिसना ती, कित्याक ती प्रत्येक गांवांनी गांवांत जाता. पूण शहरा भागांत कितें जाता, एकूच गांव आमगे एक तुमगे गांव म्हळ्यार एक फुल्ल तालुको जाता तेंचो, आनी तांकां 1-4 काम केल्यार सुद्दां सगळें भरपूर काम केलें काय दिसता. पूण हांव खरेंच अभिनंदन करता सराचें की तुमचो जर साथ ना जाल्यार ही कामां आमकां जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसा. जशें आमी जर सरा बरोबर रावले जाल्यार हांव खंयच्या ऑफिसांत गेलो जाल्यार तांकां दिसता कितें हांव सराल मनीस म्हणटा कामां फटफटीत करून जाता. आनी जर हांव ओपोजिशनाक उरलो जाल्यार कितें जाता ना, ते कोण केअर व्हडलेशें करून घेवन बसना. आनी सराक जेन्ना आमी सांगता कितें खंयची कामां मातशें हें कर सर, त्याच टायमार फोन करून सांगता ही काम जावपाक जाय. तशीच आमी तळसाय लोकांक उदक नासलें, अशीं 10 घरां सरान एक बरोबर फोन करून आतां म्हाका दिसता 3 कोटी सादारण पायपलायन 2 दिसां भितर तांणी फास्ट मूव करून आतां कामाक ऑलरेडी आतां थोड्या दिसांनी सुरवात जावपाची. पयर तळसाय जवळ मांड बारलो 10 घरां आसूं, पूण तितून भितर डेव्हलपमेंट करपाची एक जर समज उमेद कोणा आसत जाल्यार ती 10 घरां 5 घरां आसूं. पूण प्रत्येक मनशाक आमी सरान म्हणटा तशें की सर सदां म्हणटा की सामकी शेवटच्या मनशा पर्यंत सुद्दां आमगेली कामां किंवा उदरगत पावपाक जाय, त्या प्रमाणे सर हें करीत आसा. ते तशेंच हांव मागता की अशीच सरपंचाक अभिनंदन करता, तशेंच सरा कडेन मागता की अशेंच आमकां हेल्प करचो आनी गांवाची उदरगत करपा खातीर आमकां हेल्प करचें. देव बरें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.